गांवांत जाता एवरी इयर. सो तुमकां कितें सांगचें दिसता? तुमी प्रेसिडेंट जावन आहा ह्या कमिटीचे. नमस्कार, हांव डॉक्टर शिवाजी मुकुंद शेख, अध्यक्ष श्री शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरण देवस्थान. श्री शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरण देवीचो हो सांगोडोत्सव दर वर्सा व्हडा उमेदीन आनी उत्साहान मनयतात. हो पारंपारीक तशेंच वार्षिक सांगड जो आसा तो जवळ जवळ 350 वर्सां पयलींचो. आनी ह्या सांगडाच्या फाटल्यान एक व्हडली कथावू आसा. ही दंतकथा न्ही तर ही सत्यकथा आसा. तर हो 350 वर्सां पूर्वी सांगोड कसो सुरू जालो तर ह्या जो गणपती आसा देवस्थानान जो गणपती स्थापीत आसा जो दर वर्सा हाडटात, पुजा करतात आनी ताचें विसर्जन जातात. तर हो गणपती जुन्या काळान म्हणजे 350 वर्सां फाटीं तो वाडये फॅमिली वाडयेस जे कुटुंब आसलेले ते पुजताले. म्हणजे कुंभारजुंव्या जुने कुंभारजुंव्या त्या काळांतले त्या वेळार एक अशा तरेचो रोग आयलो जशें आतां पॅन्डेमीक जाल्ले कोरोनाचो वायरस आयिल्लो तशा प्रकारचे एक तरेचे महारोग त्या टायमार आयिल्लो आनी तशेंच आनीक कांय तरी रोग दुसऱ्या तरेचो एक निर्माण जाल्लो. तातूंत जाला कितें की त्या काळान तांच्यांनी ठरयलें की जेन्ना स्थिती परिस्थिती अशी जाली की सिच्युएशन्स अशें जालें की तेंचे कडेन ते पुजा करप इतले हे ते व्हडले घराणे तितून सगळें सांबाळप करप जालें ना जालें. आनी चवथीची जे पुजा करप गणपतीक म्हणजे इतली दीस करप सांबाळप तें जायना जालें. म्हणून तांच्यांनी कितें केलें की देवी कडेन प्रसाद घेतलो. शांतादुर्गा देवी जी कुल देवत आसा तिचे प्रसाद घेतले आनी तिका विचारलें तेन्ना देवीन सांगलें की तुमी जो हो जो हें आसा गणपती जो आसा तो देवीच्या देवळान दवरात आनी तेजी थंय देवीची पुजा जातली म्हणून. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी गणपती जो आसा हो गणपती जो आसा जवळ जवळ 1 फुटाचो आसता सिंदुरी रंगाचो तो तेंच्यांनी थंय दवरलो देवळान. त्या साला पासून त्या वर्सा पासून आज पर्यंत तो गणपती थंय आसा देवीच्या देवळान पुजलो वयता. ही जबाबदारी देवस्थान कमिटी जी आसा ती पुजपाची जबाबदारी गणपती हाडपाचो देवळान पुजतात. पुजारी तेजी सगळी देवीची पुजा जाली काय गणपतीची स्थापना जाता ती पुजा जातात आनी ताच्या उपरांत सतत म्हणजे 7 दीस पुजा आरती सगळ्यो जातात. प्रसाद दाखयलो वयता. 7वे दिसा जे देवीचो गणपती हो देवीचो गणपती जवळ जवळ दनपारां जशी आरती जाली पुजा जाली काय तो पालखेन बसून माशेल हे जे तीर दिसता माशेल तीर ते सायडींतले जे कुंभारजुंवा तीर माशेल तीराचेर हांगा हाडटा. आमचो देवीचो सांगोडो पळय बांदता तो हांगा रेडी जातात कळ्ळें. तर हो रेडी जालो काय हाजेर गणपती येतलो देवीचो गणपती येतलो. ते भटजी आसतले, काटकार, जल्मी तशेंच कमिटी मेंबर्स, महाजन आसतले जे ताणपी तशेंच आमचे गांवचे रामभवन वाड्यावयले सगळे जे आसा ह्या सांगडाचेर आसतले उपस्थित. तशेंच वाजपूय आसता, पारंपारीक वाद्य आसतात, तासो शेनाई हे पारंपारीक वाद्य ताच्याच बरोबर आसता गणपती. जसो गणपती आयलो ताजेर सांगडार दवरलो की ताच्या नंतर भोंवताडे मारपाक सुरवात जाता. हे भोंवताडे जवळ 7 भोंवताडे आसतात. सो जसो गणपतीचो सांगड म्हटल्यार कितें तर 2 होडी जे बांदलेले आसतात ताका सांगड म्हणटात. तर ह्या 2 होडींक जे बांदलेले आसतात ताका सांगड म्हणटात. तो सांगोड उत्सव म्हणजे श्री शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरण देवीचो सांगोड उत्सव. तो हो जसो सांगड सुरवात जालो की तेज्या फाटोफाट हेर जे बाकीचे भुरग्यांनी जावं कांय कुंभारजुंवेच्या वाड्यावयल्या तरणाट्यांनी जे सांगोड तयार केल्ले असतात, जी चित्रां तयार केल्ली असतात, फ्लोट जाका म्हणटा ऑन वॉटर फ्लोट ऑन बोट्स तेज्या फाटोफाट ती सुरवात जाता. आनी ते जवळ जवळ देवीच्या सांगडा बरोबर 7 भोंवताडे त्या दर्यान घेतात. जे ह्या पोता पासून त्या पोता पासून ते पुला पर्यंत हे माझी व्हडली लायन जी आसा ती सगळी अशी 7 भोंवताडे फेरे मारतात. हे फेरे मारतना जे सांगड केल्ले असतात ते 5 भोंवताड्यांक किंवा 7 भोंवताड्यांक वेगवेगळे चित्रांचे प्रस्तुतीकरण करतात. तातूंत पयल्या भोंवताड्याक चित्र एक आसा, दुसऱ्या भोंवताड्याक तितून बदल जाता, तशें सीन्स ते प्रकट करतात 7 भोंवताड्याक. आनी 7व्या भोंवताड्याक देवीचो गणपती जो आसा तो दर्यान विसर्जन जाता, विधिवत विसर्जन जाता, पुजारी करतात. ताच्या नंतर सगळ्यांक प्रसाद वांटलो. आतां सांगोड हो देवीचो शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरण देवीचो सांगोड आमी देवतेचो सांगोड म्हणटात. पण पंचायत जी आसा ग्रामपंचायत आनी ही पंचायत आयज गेल्या 20 वर्सां मायज जाली
स्पर्धा आयोजन करता देवीच्या ह्या सांगोड स्पर्धे खातीर आनी तेजें स्वरूप आयज मोठ्या प्रमाणात बदललेलें आसा. जी स्पर्धा ते आयोजीत करता जे युवा तरणाटे आमचे रामभुवन वाड्या वयले तशेंच थापणवाडा, तळपवाडा, सुरचे बाट, गोळवाडा हे सगळे सांगोड आपापले घेवन येतात. चित्ररथ जे उदका वयले आसा ते घेवन येतात आनी ह्या स्पर्धेन पार्टिसिपेट जातात. आनी आयज जे स्वरूप आनीक बदलप लागला म्हणल्यार आमदारान कुमारजुंयच्या आमदारानूय जो सपोर्ट दिला त्या कारणान ते स्पर्धेचे स्वरूप आनीक वाडला. तातूंत प्रायजां जी आसात, पुरस्कार जे आसात ते मोठ्या प्रमाणात दवरल्या कारणान तशेंच जो पार्टिसिपेट जातलो ताका तांच्यांनी मानधन दवरला प्रत्येक फड्या खातीर. तशेंच सिंगल कॅरेक्टर जे मूव जातले भायर तांकां तांच्यांनी बऱ्या तरेचे अशे पुरस्कार दवरले. तातूंत उमेद येतात, भुरग्यांचें उत्साही वातावरण वाडटा. आतां ही सांगडाची प्रथा जे 300-350 वर्सां पुर्वीची तातूंत ही स्पर्धा जातना जो लोक हांगा येता ते जवळ जवळ प्रत्येक गांवांचो लोक, भायलो लोक जवळ 20-30 हजारा भितर हांगा लोकांची उपस्थिती आसता. अशा तरेचो असो पारंपारीक घरकुचो जुनो सगळ्यांत जुनो हो देवीचो सांगोड. जुन्या काळान सुरवातेक जेन्ना हो सांगोड जाताले तेन्ना त्या सांगडाचेर जे लोक चित्रां करताले तेन्ना फायनान्शियली तितले सगळे घटमूट नासलेले. सो तेन्ना ते कितें करताले की पानां बांदप, फळां बांदप, फुलां बांदप अशा तरेचे वेगवेगळे भिल्ला सारके ड्रेस जावं ते रामायण महाभारत हाच्या विशयाचेर अशा तरेचे ते विशय जे आसा ते मांडटाले. आयजूय तशीच आसा स्थिती की मायथॉलॉजिकल स्टोरीज, रामायण महाभारत एपिक्स, पुराणांतल्यो स्टोरीज, ताज्या नंतर हिस्टॉरिकल स्टोरी, इतिहासीक आधारीत स्टोरी, ताज्या नंतर लोकल कॅरेक्टर्स जी आसा ही सगळी ह्या सांगडाचेर मांडली वयतात आनी तेजें प्रस्तुतीकरण जालें. सांगोड उत्सवान टोटल फ्लोट्स किती पार्टिसिपेट जाता? गेल्या आतां 10 वर्सांक आमी पळयतात जवळ जवळ 20-25 वयर फ्लोट्स जातात. आनी हातूंत खरी रिस्क कितें आसा ह्या फ्लोटान की आमी पळयतात शिगमोत्सवाक जे फ्लोट जाता ते ट्रॉलीचेर जाता तेजे चित्ररथ ती 3-4 ट्रॉली आसता. पण हांगा कितें आसा की तुमी पळयात 2 होडी हांगा बांदल्या, 2 होडी भितर तो ताटो घालतात वा तो ताटो बांदतात. तेजे वयर मागीर ती चित्रां बसतात, ल्हान भुरगीं आसता जावं ती चित्रां आसता, व्हडली आराखडे केल्ले आसता, अशा तरेचे चित्रांचे आराखडे केल्ले आसतात. ती तेजेर बसून भुरग्यांची अशी रिस्क आसता आनी उदकाचेर जो मुवमेंट जाता अशा तरेचे फ्लोट जाता हे सामके रिस्की आसता. पण लोक भियेन आसतना, तरणाटे भियेन आसतना, ल्हान भुरगीं भियेन आसतना देवीच्या नांवान हांगा पार्टिसिपेट जाता कारण देवी सांबाळटा. आजून पर्यंत हांगा कसलीच घटना, कसलीच वायट घटना घडूंक ही सांबाळून घेता सगळी. आनी अशा तरेचे जे चित्र हांगा पळोवंक मेळटा सांगडाच्या वेळार वेगवेगळी पुराणांतल्यो गोश्टी, पुराणांतले विशय ते पळोवंक मेळटा. ताजें एक विहंगम दृश्य म्हणटा ते वेगळेच आसता. तुमची कमिटी आहा पळय, कमिटी आनी अदर एक्टिविटीज कितें करता? हो तुमचो मेन उत्सव जालो आनी कितें एक्टिविटीज करता? देवस्थानचे वर्सभराचे उत्सव असतात. देवस्थानान आतां जशी हो चवथीचो सांगोड उत्सव व्हडलो तशेंच नवरात्राचो उत्सव आसा व्हडलो सगळ्यांक. 9 दीस सामके मोठ्या दबाज्यान थंय मकर जे आसा मकरोत्सव जाता, किर्तन जातात. तशेंच ताच्याच बरोबर कालो आसा, कालोय व्हडलो, रातचो 12 सुमार कालो जातात, घोळण कालो जातात. ताच्यान मालनी पौर्णिमा ही सगळ्यान व्हडलो उत्सव देवीचो. आनी तेज्या पेक्षा सगळ्यान व्हडलो उत्सव म्हटल्यार देवीचो शिशिरोत्सव. ही जगात ह्या वर्ल्डाचेर जावं आमच्या इंडियेन सुद्दां खंयच्याच राज्यान किंवा खंयच्याच देशान देवी देवळांतल्यान घरान पांय दवरता अशी तुमी केन्नाच पळोवंक नासतना. हो शिशिरोत्सव म्हटल्यार देवीचो शिगमोत्सव शांताराम देवीचो. ती वर्सांतल्यान एकदां म्हणजे गुडी पाडव्याच्या 8 दीस पयलीं प्रोग्राम जे आसा त्या प्रमाणे त्या देवळांच्यान देवीच्या देवळांच्यान ती अशीच पिरावयल्यान येता आनी ती थापणार वयता. थापणा वयल्यान ती ज्या जाग्यार सारंगी हाक म्हणटा थंय तो देवी त्या जाग्यार बसता. थंय 8 दीस 9 दीस ज्या दीस आहा त्या प्रमाणे नाटकां प्रोग्राम जातात आनी गुडी पाडव्या दिसा ती उठ्ठा थंयसरली आनी 4 सुमार जी भोंवपाक फिरपाक लागता घराघरांनी नॉन स्टॉप दीस रात. ती जवळ जवळ कुमारजुव्यान 1100 घरां 1200 घरां भोंवतात नॉन स्टॉप.
तिका स्टॉप आसना ह्या घरान अर्दे वर ह्या घरान 1 वर ह्या घरान पाऊण वर अशी भोंवत आसतात. काणूक जाता, पुजा जाता, उलटी जाता, ऑफरींग जाता, सगळें हें जावन आशिर्वाद जावन ती फुडें फुडें घरान चलत आसता. दीस रात तिका स्टॉप आसना. कमिटींक सुद्दां व्हडली जबाबदारी आसता. तातूंत डिवायड केल्ले आसता. जर 8 ते 8 12 तासाचो तांचो वेळ आसता. भटांचो 12 तासांचो वेळ आसता. हामिलींचो 12 तासांचो वेळ आसता. त्या हातूंत तांची जी आसा ड्युटी ती बदलत आसता, चेंज जायत आसता. अशा तरेन देवी जवळ जवळ म्हयनोभर हांगा गांवांत येता, फिरता. ताज्या नंतर मार्सेलान ती परत वयता. मार्सेलान वयताना परत थंय 200 घरां भोंवता आनी ताज्या नंतर देवळान ती पावता. अशा तरेचो देवीचो शिशिरोत्सव आजून खंयच पळोवपाक मेळचो ना. दर वर्सा अबादीत म्हणजे कांयच जायनासतना चालू आसा, सामको कंटिन्युअस चालू आसा. आनी देवी जी आयिल्ली म्हणजे स्थलांतर जाल्ली ती आयज जवळ जवळ 15व्या शतकान 15th सेंच्युरीन, कारण मिड 15th सेंच्युरी 1550 म्हणटात तेन्ना इन्क्विजिशन पिरियड, ताका आमी भाटाभाटीचो पिरियड म्हणटात. सो त्या काळान कितें जालें की जी देवळां तिसवाडी तालुक्यान आसलेली, आतां देवी आमची मूळ तेजें स्थान म्हणटात तें कुमारसाय, जे आयज करंबोली म्हणटात. थंयसरल्यानच्यान तिका स्थलांतर म्हणजे कांय भाविकांनी तिका हाडली हांगा मार्सेला म्हणजे फोंडाचो तो अंत्रुज महाल म्हणटा. आनी तो त्या काळान सौंदेकर राजाच्या हातीन आसलो. त्या काळान सौंदेकर राजाच्या हातीन आसल्या कारणान पोर्तुगीज थंय पावले ना आनी ती सुरक्षीत उरले, म्हणून ती देवळां थंय सुरक्षीत उरलेली आसा. आनी देवी जी ज्या जाग्यार आसा मार्सेलान ज्या स्थानार, तें सगळी जी जागा आसा ती देवीक शांतादुर्गा वर्गोतरीन दिल्ली आसा, तिका दिल्ली आसा. मार्सेलाचो भाग म्हणटा तो जवळ जवळ मुख्य म्हाका दिसता की अर्दे अदीक भाग देवीच्या नांवान आसा. त्या खातीर तिका भाटकानू म्हणटात. आतां देवीची ही 500 वर्सां पयलीं जी हांगा आयली मार्सेलान आयली, ताज्या नंतर 350 वर्सांचो सांगोड. आनी देवीची अशी जागृताय आसा, अवेकनींग म्हणटात, मिराकलस म्हणटात, जे उलोवम आसात ताका पावतात, ती जागृताय ती जी आसा. आनी ह्या म्हाज्या पिरियडाक आतां सेकेंड म्हजो दुसरो पिरियड म्हणटा थर्ड फर्स्ट 3 इयर्साचो आमचो पिरियड आसता कमिटीचो, तो सेकेंड इयर पिरियड. तातूंत आमी पळयलें की ज्यो चमत्कारीक गजाली घडटा, शिकलेलो जर कितलो आसलो तेणें सुद्दां जो अनुभव घेतलो आसतलो अशा तरेचे चमत्कार घडटा देवीचे. आनी लोकांचो अनुभव, भाविकांचो अनुभव वेगवेगळो. देवळान देवीच्या प्रसादा खातीर पयस पयसल्यान लोक येतात. काले कुळे आसूं जावं गोंयच्या भायले आसूं, सगळे प्रसादाक देवीचे. आनी देवीची आणखी एक म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार तुमी देवळां पळयात सगळीं गोंयान शांतादुर्गा, सातेरी, कात्यायनी अशी सगळी नांवान सातेरी ही देवी आमी ती शांतादुर्गा म्हणटात, सगळे कडेन शांतादुर्गा. पण देवीचें जें स्वरूप आसा देवळान तुमी पळयल्यार गर्भ आसा, म्हणजे कळस आसा आनी कळसा वयर तोंड मुख दवरलेलें आसा. तो हो कळस अशा तरेचो खंयच्याच देवळान तुमकां पळोवंक मेळटा जें स्वरूप देवीचें आसा. आनी त्याच कळसाचेर प्रसाद म्हणल्यार कौल लायलो. तो हो कौल जो लायता देवीचो, त्या कौल मागपा खातीर पयस पयसल्यान लोक येतात, पयस पयसल्यान पळोवपाक येतात, अशा तरेचे मागपाक येतात देवीचे मागणे. आपले कितें प्रश्न आसतात, आपले कितें अडचणी आसतात त्यो विचारपाक सांगपा खातीर येतात, त्यो सोडोवपा खातीर येतात. तो हो अशा तरेचो कळस आनी गर्भ, तेजेर तें मूख, तिजेरूच तिका मागीर शालू कापड अशें अशे तरेचे देवीचे स्वरूप हांवें तरी आजून तरी खंय पळयलें ना. जायते वेगळे वेगळे जे मुर्त्यो आसात, चांदीच्यो आसात, भांगराच्यो आसात, वेगवेगळ्या म्हणजे स्टोनाच्यो आसात, पण अशा तरेचे कळस आनी तेजेर मूख पळयलें ही देवी एकूच श्री शांतादुर्गा फोंडार खास बागायत जे आपलें चमत्कारीक स्वरूप आनी एक वेगळे तरेची जी श्रद्धा पळयल्ली वयता, ती मायाळू सामकी आनी शांत स्वभावाची. पण तिजें जे रूप पळयल्यार तुमकां एक वेगळे तरेची शक्ती आंगान मेळटली. जेन्ना तुमी पांयां पडपाक वयता तिका पळयता न्हू, एक वेगळेच तुमकां अनुभव. सर सांगोड उत्सवान कॉम्पिटिशनाचो जजींग पॅनलान कोण आहा? जजीस पॅनल आमचे जे सांगोड जी स्पर्धा जाता, पयली सुरवातेक आमचे कुमारदेवीचे जे आदले आसता, कुमारदेवान चित्रकार म्हणटा ते भरपूर सामके बारीक बारीक कामां करपी, बारीक बारीक चित्रां करपी, देखावे करपी. कारण तुमकां खबर आसतलें की कुमारदेवान जी सुरवात 1970च्यान पयलीं मातयेची चित्रां दवरताले घरांत चवथीच्या लोक येवचे पळोवपा खातीर. ताच्या कालांतरान स्वरुपान पुठ्ठ्याची जाली चित्रां, तेजे नंतर पुठ्ठ्याची चित्रां मुवमेंट्स करपाक लागलीं, तांकां सांगून करपाक लागले.
ताज्या नंतर करता करता ती फॅब्रिकेट करून 3D फॉर्मान जाली आनी तेजे मुवमेंट्स तुमकां दाखयता. जशी शिगम्यान तुमी पळयता ती घरान घातलेली त्या वेळार 80सान 90सान आनी ते स्वरुपाक बदले की हे घरान आर्टिस्ट तयार जावपाक लागला अशा तरेचे चित्र कर. सो कुमार जुवेचे जास्त आर्टिस्ट हांगा स्पर्धेक परीक्षक म्हणून लाभलेले आसता. आनी आतां कितें करतात की तेच आमचे आर्टिस्ट सगळे हांगा एंगेज आसल्या कारणान सगळे हाका आमी भायल्या आर्टिस्टांक आपयतात. भायले बरे बरे एज्युकेटेड एकेडमीक क्वॉलिफायड आसलेले तांकां आमी ह्या हितून पंचायत तांकां हे दितात परीक्षक करपा खातीर तांकां आपयतात, तांकां इन्विटेशन दितात, तांच्यांनी ह्या स्पर्धेचें परीक्षण करचें. सांगोड्याचेर तुमचे कडच्यान कितें मॅसेज आहा इतके पब्लीक येता पळोवपाक? सांगोडाची मॅसेज म्हटल्यार म्हजी एकूच आसा की हो अशा तरेचो सगळ्यात जुनो देवीचो सांगोड तो जतनाय करतलो. तशेंच आनी एक खरी गजाल म्हटल्यार यंग जनरेशन जें आसा आतां प्रत्येक वाड्यावयले जे सांगोड भुरगे करतात आतांचे सुद्दां नवे तरणाटे आसा ते तयार जातात, तेवूय पळोवन तयार जाता आनी तेंच्या सुद्दां मनान देवीच्या बद्दल जी भक्ती आसा, श्रद्धा आसा आनी तेंच्यांनी टिकोवपाचे प्रयत्न केला की आमची संस्कृती, आमची हिंदू संस्कृती, आमची कल्चर ही अशा तरेचे आनी ताच्याच बरोबर जे विशय आसा जे आमचे मायथॉलॉजिकल विशय आसा, हिस्टॉरिकल विशय आसा ते मांडपाचे आनी ही परंपरा जी आसा ती अबादीत कंटिन्यू फुडें दवरपाची तशीच चालू दवरपाची आयज जे यंग जनरेशन करता त्याच प्रमाणे सरकारान हो सांगोड उत्सव आमी आतां प्रपोजल दिवपाचें आसा पंचायतीक बरोबर उलोवन गेल्या फावट उलोवप जाल्लें की देवीचो हो सांगोड उत्सव अशा तरेचो खंयसरूच इतल्या वर्साचो तो राज्य पातळीचेर जावचो. राज्य पातळीर जाताना ताजे पब्लीक जे आतां पर्यंत सगळ्यांक खबर आसा सांगोड जाता म्हणून, पण इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट, ट्युरिजम डिपार्टमेंट हांणी इनिशिएटीव घेवपाक जाय की जाय तो फोकस करपा खातीर अशा तरेचे कल्चर फोकस करपा खातीर सरकारान तेजेर जाय ते भर घालपाक. आनी जो स्पर्धा जाता पंचायतीची सांगोड स्पर्धा जी जाता ती भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर तातूंत लोकांक बऱ्या तरेन चित्रां अदीक पळोवपाक मेळटा जाल्यार ताका सपोर्ट जो आसा बॅकअप आसा ते सरकारान दिवचो आनी बऱ्या तरेची आनीक प्रायजां तांकां मानधनां जावं तांकां जे हेल्प लागता. आतां कितें आसा की वुडन बोट्स पयलींच्या सारके ना, आतां फायबर बोट्स मोटराच्यो बोट्स प्रोवायड करीत दर वर्सा एक 10-20 ते स्पर्धेचे जे पळय आसा प्रस्तुतीकरण आनीक वाडटलें, सृजनशीलता आनीक वाडटली आनी पळोवपाक देखावो जो आसा सांगोड उत्सव आसा तो बदलता. आनी तितून त्या बरोबर दोन गोश्टी साध्य जाता. एक सांगोड उत्सव पारंपारीक उरलो, देवीचो सांगोड उत्सव देवीचो सांगोड पारंपारीक उरलो, त्याच्या बरोबर गोंय राज्या तर्फे हो सांगोडाची जतनाय जाली. आनी तिसरी गजाल म्हटल्यार जी प्रायजां पंचायतीक दिवन पंचायती स्पर्धा आयोजन करता सरकारान तांकां जर दिलें जाल्यार स्पर्धा कायमची कंटिन्यू फुडें उरतली आनी जे यंग जनरेशन फुडें आसतलें तांकां ती पळोवंक मेळटली आनी तेवूय फुडें ही कल्चर जो आसा हो जें ट्रेडिशन जें आसा पारंपारीकता ते चलयत उरतलें. सर तुमचें फूल नेम, डेजिग्नेशन आनी एज अ प्रोफेशन तुमी कितें करता तेज्या बद्दल सांगचें? हांव म्हजें नांव डॉक्टर शिवाजी मुकुंद शेट. हांवें फायन आर्ट्स ह्या क्षेत्रांत बॅचलर्स डिग्री मेळयली 1999. ताज्या उपरांत हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें 2001 आनी ताज्या नंतर म्हाका डॉक्टरेट मेळ्ळी फायन आर्ट्सान जी विश्वभारती युनिवर्सिटी शांतीनिकेतन. गोंयान फायन आर्ट्सच्या हितून डॉक्टरेट मेळोवपी हांव पयलो गोंयकार. ताच्याच बरोबर ज्युनियर रिसर्च फेलोशीप म्हाका म्हाज्या 2 प्रोजेक्टा खातीर फाटोफाट 2 वेळा मेळ्ळी. ती अजून पर्यंत प्रोजेक्टांक कोणाक मेळिल्ली ना. सिनियर रिसर्च फेलोशीप 2011 मेळिल्ली, ताज्या नंतर परत 20 मेळ्ळी. सो अशा तरेचे पुरस्कारूय मेळ्ळे जायते राष्ट्रीय लेवलाचेर आंतरराष्ट्रीय लेवलाचेर. हांव जायत्या भागांनी कामूय केलें, कंपनीन काम केलें, बॉम्बेन काम केलें, ताज्या नंतर सावदीक काम केलें 2 वर्सां, ताज्या नंतर बँगलोर हांवें काम केल्लें आसा एज अ आर्ट डायरेक्टर. बॉम्बे एज अ इंडस्ट्रिस्टान आर्ट डायरेक्टर म्हणून काम केलें. ताज्या नंतर एज अ विजिटींग लेक्चरर फॉर द स्कूल ऑफ ड्रामा म्हणून कला अकादमीक काम केलें. RG म्हणून ऑल इंडिया रेडिओचेर प्रसार भारतीचेर विविध भारतीचेर FM रेनबो, हॅलो फरमाईश हाजेर लायव्ह म्हजे प्रोग्राम जाल्ले 2008 ते 12 त्या हितून. तशें थिएटर आनी परफॉर्मन्स फिल्डांनी म्हजो वावर जालो खूब जायतो जालो. बेंगॉली, हिंदी, कोंकणी आनी मराठी ह्या 4 लँग्वेजीसीनी भरपूर वावर जालो आनी जायत्या कल्चरल आनी हितूनय वावरप जालें. ताच्याच बरोबर सोशल एक्टिविस्ट
असो हांवें वावर केलो कारण कित्याक तर चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स स्वता हांव एक फ्रिडम फायटर्साचो चलो आसल्या कारणान जे फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक जवळ जवळ 248 भुरग्यांचे जॉब्सांचे उरलेले जे आटकून उरलेले तेज्या खातीर हांवें तो इव्हेंट्स लीड केलो आझाद मैदान अशें जायती आंदोलनां केलीं तेतून म्हाका दिसता 2016-17 हांवें सुरू केल्लो तें पण शेवटी 2020 आनी 2022 आमचें तें फलस्वरूप फायनल जावन आमकां बरें उत्तर मेळोन आयज जायतीं भुरगीं जॉबाक लागलेलीं आसा ओगीच कितें उरलें आनी हें आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर मनोहर सावंत तांच्यांनी तें मान्य करून ह्या तांकां भुरग्यांक आज जॉब दिवपाक सुरू जाल्लें आसा ओगीच थोडें कितें उरलें सो हो अशा तरेचो तो आंदोलनूय हांवें केलें ताच्याच बरोबर करप्शन जें आहा PSCचें जें करप्शन तेंवूय हांवें एक्सपोज केलें हें चल्लां तें आनी गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट्साची आयज जी स्थिती आसा तेवूय एक्सपोज केलें तेच्या भितर आनी आयज तो सुदार जावचो ह्या दृश्टीन हांवें तें सगळें मुवमेंट्स केले कारण गोंयांत PhD जावं मास्टर डिग्री सुरू जातली जाल्यार तेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं प्रोवायड करपाक भुरग्यांक कारण आमचो भुरगो गोंयचो भायर उरतलो शिकतलो ताका खर्च घेवपाना गरीब समाज उरतलो फॅमिलीतलो जावं दिगड समाज ताका जर उरतलो जाल्यार ताका हांगरूच तें शिक्षण मेळ्ळें जाल्यार चड बरें जातलें ह्या दृश्टीन हांवें तें तेन्ना लडप जागृताय केलें येस थँक्यू सर येस थँक्यू आयची डेट आहा पळय न्हू